सो तुमच्या फाटल्यान आमकां क्रीब दिश्टी पडटा, तुमकां ह्या क्रिबा बद्दल कितें सांगचें दिसता? पयले सुवातेर म्हजें नांव सिग्नारीस लॉरेन्स वाज. हांव रायतूरचे सिग्नारीन म्हजें पाद्रीपणाची हांव आकारणी करतां. आनी हे सुवातेर जसो तुमी हो गोठो पळयता ती जावन आसा रिबंदर रेजिडेन्सी. आनी ह्या बिल्डिंगेन ह्या आमच्यो 4 बिल्डिंगे आसा. तो वेगवेगळ्या जाग्यांचो लोक हांगासर रावता. ओके, सर आमी ह्या सुवातेर हांव आनी म्हजी फामील, म्हजे मामी डॅडी आमी हांगासर येयलेली इन 2005. आनी तेन्ना चडसो लोक हांगासर नासलो. मागीर ही सगळीं फ्लॅटां बोल्लीं, मागीर आनीक एक बिल्डींग आयली आनी ही सगळीं आमची शेजाऱ्यां आसलीं. तर हांव ल्हान आसलो तेन्ना हांगासर आमी ह्या वाड्याचेर 23 भुरगीं आसलीं, क्रिश्चन, हिंदू, मुस्लीम सगळीं मिक्स. आनी तेन्ना म्हज्या परस जे व्हडले भुरगे आसले हांगासर ते हिंगा ती इनिशिएटीव घेताले वेगवेगळे समारंभ हांगासर समारंभ जावं ते क्रिसमस, दिवाली, गणेश चतुर्थी, इवन देशाच्या बाबतींत इंडिपेंडन्स डे, रिपब्लीक डे हे सगळे हिंगासर आमी कोत्तालीं. पूण जेन्ना आमी भुरगीं जेन्ना वाडलीं, आमी आमचो संवसार करूंक भायर गेलीं, तर म्हणटच खूंय ना खूंय हांगासर एक रुकाव पडलो की कोणें तर मुखार कोणें हें व्हरोंक ना. आनी मागीर कोवीड जालो आनी ते सारकेंच बंद पडलें. आनी अशें चलता आसतना आमच्या सोसायटी जी आदली कमिटी आसली तांकांय जायते प्रॉब्लम्स वो डिफिकल्टी येवपाक लागल्यो हे समारंभ परतून करपाक. ताका लागून आतां हालींच आमची एक न्यू कमिटी घडलेली आसा. आनी हांवूय आतां सिमनारींतल्यान म्हाका हॉलिडेज आसल्यो, सो हांव घरा आयला म्हणटच along with the secretary of the society, so we decided to have this program, a Christmas program, जे आमी आदी ल्हान प्रमाणान कोत्ताले पूण ह्या फावटी आमी मातशे व्हड प्रमाणान केला. हो आमचो सोसायटीचोच लोक न्हू, पूण दुसऱ्या जे घरांनी आसा वा दुसऱ्या बिल्डिंगेनी आसा हो सगळो लोक हांगासर हाजीर जाला. नियरली उणेच 70 मायज लोक हांगासर हो हाजीर आसा. आनी शेकी आमच्या सेक्रेटरीन हो निर्णय घेतलो की हांगासर आमी न्हू, हांव ल्हान आसतना आमी गोठो कोत्ताले, मागीर तो परतून सगळे प्रॉब्लम्स येयले आनी शेकी सेक्रेटरीन परतून हो निर्णय घेतलो हो गोठो ह्या वर्सा परतून करूंक. तर तुमी पळयता हो गोठो जो आमच्या फुडें आसा, तर हो गोठो 2 भागांनी वांटलेलो आसा. पयले सुवातेर तुमी वणटीर पळयलें जाल्यार थंयसर होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस, बोरवांसो आमकां फटयना, हो विशय थिंगासर घातलेलो आसा. आनी दीस इज द थीम ऑफ आवर चर्च. ओके, सो इट इज अ पास्टरल थीम ऑफ दीस इयर की बोरवांसो आमकां फटयना. आनी हांगासर हेंच आमी कितें आमी दाखयलां की जेजू जो बोरवांशाचो कुंवर हांगासर जल्माक येता, तो बोरवांसो सगल्या कोण शेपर्ड्स आसा, मागीर सामारितान ओस्तोरी आसा, राजा आसा, तर हे सगलो बोरवांसो तांकां तो दिता. आनी हेंच कितें आमी आमच्या जिवितान दुसऱ्या वद्दान आमी खोणायलां की जी कोण जिवितान सांडल्या, जी कोण जिवितान दुखी आसा, कसल्याय तरेच्या प्रश्नांक घुस्पल्या, तांकां आमी बोरवांसो जावंक जाय. आनी हो सगलो गोठो जेन्ना तूं पळयल्या उपरांत एक आमी थंयसर एक ल्हानसो एक आरसो घातलेलो आसा आनी त्या आरशार आमी बरयलेलें आसा, नाव यू आर दॅट होप. तर जेन्ना तूं आरशान पळयता तूं तुजेंच रुपणें पळयता आनी हो संदेश तूं घेवन वेता की तूं जावन आसा हो बोरवांसो. So this is the meaning and this is the message of the entire creed. So on behalf of the secretary of our society, हांव सिग्नारीस लॉरेन्स वाज, तुमकां सगळ्यांक तुमी आमचो गोठो पळयलो आनी आमच्या ह्या समारंभान तुमी वांटो घेतल्या पासत तुमकां देव बरें करूं. फादर, हांगा तुमी एक दुसरो स्ट्रक्चर दाखयल्लो, हो मातसो एक्सप्लेन करता हो कितें एक्झॅक्टली? सो हो आख्खो गोठो प्लॅन केला आमच्या सेक्रेटरीन. सो आमचे जे एक्सप्लेनेशन इन डिटेल्स आसा ते आमचे सेक्रेटरी एंड द क्रिएटर ऑफ दीस स्क्रीप्ट वील एक्सप्लेन इट टू यू. आनी तुमकां विचारचें दिसता की आयज नव्या वर्साचो पयलो दीस 2026 तुमचो युथान कितें मॅसेज बा आसतलो एज वी एंटर इन न्यू इयर? एज वी एंटर इन टू द न्यू इयर आमकां न्हू सगल्यांक नवेंपण जायतें आवडटा.
कितें तर आमच्या जिवितान कितें पोन्नें आसा जाल्यार आमी नवें करता. पोन्नें घर आसा जाल्यार आमी नवें घर बांदता. पोरणी गाडी आसा जाल्यार आमी नवें करता. तर आमच्या जिवितान नवेंपण आमच्या भितर रिगलेलें आसा. सो जेन्ना नवें म्हणटा तेन्ना भायल्योच वस्तू आमी नव्यो केल्यो म्हूण जायना, पूण तुजी तर चिंतना जी आदीं दुसऱ्यान कितें म्हणजे तुका तितलें बरें संबोध नासलें, तर तें नवें कर. तुज्या जिवितांतले नव्यो संबोधी जोड जे आमी आयज हांगासर कोत्ता. जायतो लोक जो हांगासर येयला तो हालींच ह्या बिल्डिंगेनी वो ह्या जाग्याचेर रावंक आयला. सो तेंच्या सोबे आमी नवे संबंद जोडूंक प्रयत्न करता. मागीर तुज्या जिवितान जें आदलें जें कितें चलतालें, तूं जो जे भाशेन जियेतालो जिवीत, तें बदलणी कर. नवेंपण थंयसर हाडूंक प्रयत्न करूंक जाय. आनी हेंच नवें ओरोस जेन्ना आमी हॅप्पी न्यू इयर म्हणटा तेन्ना न्यू इयरूच म्हणून थिंगा तो मिनींग रिस्ट्रिक्ट करून दवरनाकात. जेन्ना न्यू इयर म्हणटा तेन्ना पयले सुवातेर तुजें जिवीत नवें कर आनी दुसऱ्यांच्या जिवितान कितें नवेंपण हाडूंक हो जावंक जाय आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न. सो जेन्ना तूं नेक्स्ट टायम जेन्ना हुंयसरी तूं तो डेट बरयता, ओके, आनी तूं ओरोस बरयता 2026, तुज्या मनान येतलें अरे नवें ओरोस सुरू जालें, तो म्हणटोच हें नवें ओरोस तुकाय नवेंपण दुसऱ्यांच्या जिवितान हाडूंक तुका उगडास करतलें. थँक्यू फादर.